नमस्कार. वायल्ड लायफाच्या ह्या जंगलात आम्ही आसा, ज्या जाग्या वयल्यान तुमकां अशे खुबशे फोटोज जे होर्डिंग्सां लायिल्ले आसा ती दाखयल्ली वता. आनी ह्या रानांनी हे बिबटे किंवा जी रानटी जनावरां आसा ही गांवा पर्यंत येता. अशें न्ही की जनावरां दिश्टी पडना. त्या भितर कितलेशे कोबरा जे विशारी आसा तेका गांवच्यान रेस्क्यू केल्ले आसा. सो हे आमी कित्याक दाखयता, कोण काम करता, ही सगळी रिस्क कोण उठयता, डेली बेजीस भुरगे. आनी ह्या खातीर अशा ह्या रानटी जनावरांचो जो भंय जेंका कोणाक आसा ते आमचे डेली बेजीस वर्कर्स. तांकां आपल्या लायफाची गॅरंटी ना की भितर कितें जालें जाल्यार हेची जबाबदारी सरकार घेवचो ना. फक्त मेळटले त्या दिसाचो पयशे 405 रुपया, कित्याक तो त्या दिसा कामाक आसलो. सो ह्या खातीर ह्या भुरग्याक एक आशा आसा की सरकार आमकां खंय तरी सोसायटीच्या अंडर समावेश करून घेतलो की खंय तरी आमकां बरें ना जाल्यार सुद्दां पेमेंट मेळटलो. ही रिस्क जी आसा ते रिस्का पासून आमकां सरकार वाचयतलो. कित्याक रानाक गेले नंतर समज कितें घडलें, फोन करतले जाल्यार सुद्दां ह्या रानांनी नेटवर्क ना. सो अशा परिस्थितीक हे आमचे ग्रामीण भागातले शिकलेले भुरगे रोजगाराच्या निमित्तान एक आशा धरून ह्या रानांनी काम करता की खंय तरी सरकार आमकां गरीब जे भुरगे ह्या ग्रामीण भागातले आसा तांकां कामाक परमनंट किंवा टेम्पररी बेसिसाचेर समज घेतल्यार सुद्दां ही गॅरंटी तांकां आसतली की आमकां समज फाल्यां कितें जालें जाल्यार सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. पेमेंटाक 13 वर्सां काम केले नंतर वाड जातली. सो अशे तरेन आमी ही अपडेट तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. कितले दीस काम मेळटा म्हयन्या? 26 दीस. कॅल्क्युलेट केल्यार कितले जाता? 10,000 जाता. 10,000 पावता काय म्हणटा? ना पावना. सो कितें जालें, काम मेळना म्हणटना रावचें पडटा. कितली भुरगीं सुमार आसा कामाक? आमी आसा अरावंड 60 तरी आसता. नेत्रावयचेच काय भायले भायले? ना, नेत्रावयचेच आसा आमी. नेत्रावयचे सांगली ना सरकारा पर्यंत हो प्रश्न की आमी वर्सान वर्स सरकारा पावयता, आमदारां मेळटा. सो आश्वासन मेळटा की जातलेंच म्हणून. कसली कसली कामां करता, आसा कितें आयडिया? हांगा आसा आमी गेटकीपर आसा. हय. सो ड्रायव्हर आसा, रेस्क्यू आसा, ऑफिस स्टाफ आसा, गार्डनर आसा, लायफ गार्ड आसा. अशें वेगवेगळे हितून काम करता. दिसना भंय की पेमेंट काय ना, समज राना गेलो कोणे घास मारलो जाल्यार कोणी जबाबदारी घेवपी ना, कित्याक तुमी डेली बेजीस. सो भंय दिसना काय म्हणटा? भंय दिसता, पण तें सांगलें तुका. सो आनी खंय काम आमकां मेळना तो पर्यंत आमी हांगा रावचें पडटा. कितले तुमकां कितले पेमेंट? 405 रुपया. 400 जाता फॅमिली जायना. कितली सेविंग कितली उरता? एक बायले कडेन थोडी तरी दिवपा पडटा बाबा ह्यातून दोन. कांयच उरना, आनी कांयच करपाकच ना. फक्त जेवणा पुरते पेट्रोलाक येवपाचें वचपाचें इतलेच. सो 10 थोडे म्हणटा की 13 वर्स जाली. इतली वर्स समज कांयच मेळना जाल्यार तुमी ह्या जाग्यार कित्याक रावल्या? आनी काम ना, कितें करतले? काम ना. सांगू ना हे प्रश्न बाबा आमचे कितें तरी पळया, पोटा खातीर जायना. जायना, सगळे सांगले आमी, कोणूच आयकना ना. आयकना. करतात म्हणटा, आश्वासन येता. सो अर्दी फॉरेस्ट हे डेली बेसिसीस चलयता अशें म्हणल्यार कोता येता स्टाफ. तुम्ही कितली वर्सां जाली काम करता? 9 वर्सां. 9 वर्सां 405 रुपया करता. तुम्ही कितली वर्सां? 8 वर्सां. 8 वर्सां. तुम्ही काम करता कितली वर्सां? 14 वर्स कंप्लीट जाली. डेली बेसीस. पेमेंट कितलो? 544. जे आवय बापायचे स्वप्न आसता की भुरगो जाणटीपणा पयतलो, सो ह्या 10,000 ते स्वप्न साकार जावचे ना. काय जायना, वयल्यान दुसऱ्या कडेन मागचें पडटा म्हयनो काबार जाता तेन्ना. सो इतले पिक्चर दोळ्यासमोर आसून ह्याच जाग्यार काम करपाचे कितें पर्याय? म्हणल्यार आनी दुसरे कडेन आनी चान्स ना. आशी धरून रावल्या, इतले वर्स काडल्या जातले म्हणून. वयल्यान आश्वासन दिता जातले जातले म्हणून, करतात म्हणटा. अजून तरी कांय येना. तुम्ही घेवन आसा. खंयचे एरियेंतल्यान येता? आमी वाडे. ट्रॅव्हलिंगा पेट्रोल जाय. पेट्रोल जाय. सो 10,000 कितली सेविंग? कांय ना, सेविंग कांय ना. काय ना. विचारना घरा कडेन की बाबा एक 5,000 तरी घरा खर्चा खातीर दिया बाबा? काय खबर आस न्हू, हांगा दिसवाड्या कामाक पयशे कितले मेळटा ते, आनी म्हयन्या पगार कितले येता तो, खर्च कितलो जाता तो तांकांय खबर आसा. सो हो प्रश्न जालो रोजगार. भितर गेले नंतर भंय आसा, सेफ्टी
पावला पावला भंय आसा ते कशें मॅनेज करता कित्याक तुमकां समज कितें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा खातीर कोण ना कित्याक तुमी फिक्सच ना हांगा फिक्स ना सो हे कशें मॅनेज जाता भंय दिसना भंय दिसता मग करतले काम जाय कामा लागून करचेच पडटा तुम्ही हांगा डेली बेजीस हा कितली वर्स जाली 13 वर्सां तुम्ही तरी म्हाका दिसता पेरंट्स म्हणटा हे सगळं खर्च मॅनेज करता की चली भुरगीं आसतली घरा आनी आसतली भुरगीं सो पावता काय म्हणटा हे ते कितें करतले आतां काम आदी ना न्हू लागीं आनी भुरगीं आसतकीर जायना न्हू जायना न्हू कसले ते दीस काडपा पडटा तुम्ही कसली काम करता हांगा हांगा मागीर ऑफिसान निवळ करता सारण मारता सगळी तुमचे कितलो हाती कितली मेळटा 10,000 तिकेटीका वयता सर तिकेटी कितली तिकेटी खर्च 30 रुपया जाय येवपा वचपा दिसा पावपाक.